Guys, welcome back again on my channel Jason Max. So I'm shooting this video at very late night. It's almost 12:41 a.m. So many people now think I'm going through some depression, yeah, whatever things. जाल्यार हांव तुमकां एक सांगता, पयलो शिका, डॉक्टरी करा, सायकोलॉजी वाचा आनी जस्ट वाचू नाका, तेजेर थिंक करा. कित्याक कशें आसता, ईच एंड एवरी मनशाची सायकोलॉजी सेम आसूंक शकना. हांव एक्सेप्ट करता. आय वेंट इन टू कोमा इन पास्ट 2011. तेन्ना हांव मातसो वियर्ड बिहेव केला आसत, मायट बी, बिकॉज म्हाका ते थोडे याद ना. तेच स्पेसिफीक ते 1 म्हयनो या 2 म्हयने म्हाका जे लागले पळय रिकवर जावपाक, तेन्नाचे म्हाका थोडे याद ना. आतां तेजे लोक भरपूरशे म्हाका जज करता. तेन्ना हांवें वियर्ड वॉटएवर मेंटल केसी भशेन बिहेव केलेले म्हणून आय वेंट इन टू मेंटल स्टेट या वॉटएवर थिंग्स. इवन हांव लायफान एक्सेप्ट करता, म्हाका मातशें स्लिपींग डिसऑर्डर आसा, पूण आतां हांवें ते रेक्टिफाय केल्या. थोडे कांय चेंजीसूच केल्या. पळय कशें आसा, म्हाका रातची मातशी लेट न्हीद पडटा, हांव दिसाचो बिंदास न्हिदता. तेज्या खातीर बिंदास 16चे रेसी घालता, बिंदास न्हिदता. आतां हे म्हाज्या फॅमिली मेंबर्सांक सुद्दां अशें दिसता की हांव ना अशें करनासतलो, की हांव विडियोज घालता न्ही. हांव विडियोज घालता ते कितें बऱ्या खातीर, गव्हर्मेंटाक चेंज हाडपा खातीर. आतां म्हाजे थोडे विडियोज एक्साचे आसले ते, जेन्ना म्हाका आतां सेकेंड फावटी कळ्ळें की तेजे आवय तें खंय तरी ते ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान गेले म्हाजे कंप्लेन घालपाक चित्ता. सो म्हाका डायरेक्ट तेजें कळ्ळें इन शॉर्ट, ताका खरें कितें तें सांगपाचें ना, मागीर उलोवपाचें ना. ची ते इन शॉर्ट म्हणटा, तूं करता तें कर, आपलें पडलेलें ना. सो अशे मनशाक हांवें टायम वेस्ट करून म्हाका तरी लॉस अशें दिसता. सो आय डिलीटेड ऑल द विडियोज which I uploaded on my Insta ID, which I uploaded on my this YouTube ID also. I deleted every post. Suppose खंय उरला, कितें उरला, स्टार्टींग म्हाका ते वॉट यू से थंबनेल्स आशिल्ले पळय तेजे तोंडाचे, तेजेर म्हाजे फोटो जाय पळय ते डिलीट केल्या. सपोज उरले, कित्याक हांवें भरपूर विडियो अपलोड केल्या, 1 आनी 2 अशें न्ही, 400-500 कितें जाता, आतां 600 विडियो जाली दिसता. सो कशें हांव ताका सांगूंक सोदतालो, दॅट्स वाय आय अपलोडेड विडियो. हांवें भरपूरशे आमचें पर्सनल उलयलें, इंटिमेशन हें तें, पूण जें जालां तें जालां न्ही. सत्याक कितें हें करचें. आतां तुमी म्हणटले तें एक चेडूं आनी तूं एक चेडो, चेड्याचें कांय वचना. तशें नासता. भरपूरशे चेडे सुसायड करता, सुशांत सिंग हें तें, तो पास्तान गोंयानूच 2-3 जाणां सुसायड केला पळय. चेड्यांचे मॅटर्स आसता, चेड्यांचे फिलींग आसता. जेन्ना कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स दिता पळय, इक्वल म्हणटा, वुमन आनी मॅन आसता ते ट्रिटेड इक्वल म्हणटा न्ही, जाल्यार कॉन्स्टिट्युशनान सगळे लॉ सगळ्यांक बायंड करूंक जाय. फक्त चेडवांक एक सॉफ्ट कॉर्नर, चेडवांक नाजूकपणां दिवन कांय फायदो ना. चेडवां खंयच्या कास्ताची आसता ती सगळ्यांक खबर आसा. म्हाजेंच तें तशें न्ही, हांवें लायफान भरपूर जाणांचें रिलेशन पळयलां. चेडवांक मॅटर जायना व्हडलेशें. जेन्ना चेडवां मूव ऑन जाता पळय, तेन्ना तांकां फरक पडलेलो नासता तें चेड्याचें लायफ कितें जाता हें तें. म्हाज्या लायफान हांवें भरपूर सोंसलें. आनी आतां कशें देवाक भरपूर मानपाक लागला न्ही, भगवतीता हें तें आसता. सो देव म्हाका ताकत दिता अशें दिसता म्हाका. सो म्हाका अशें जालां आतां मॅटर करिना तें म्हाजे उलय ना उलय. हांव जेन्ना ड्रिंक करता पळय तेन्ना म्हाका तेजी याद येता. हांव एक्सेप्ट तेवूय करता, पूण हांव ड्रिंक्स नॉर्मली करना. जेन्ना म्हाका लेट नायट 12 सुद्दां न्हीद लागना तेन्ना हांव वोडका पिता आनी ड्राय पिता. कित्याक आनी खंयचो सोरो म्हाका पचना इजिली. बियर सुद्दां कशें आसता, म्हाका म्हाज्या पोटाची फिटनेस दवरपा पडटा. बियरीन कशें आसता, कॅलरीज भरपूर आसता आनी बियरी मोस्ट म्हाका तरी लागता पोटाक, सगळ्याक लागता जाल्यार खबर ना म्हाका. एक दोन सुद्दां बियर सुद्दां मारल्यो न्ही जाल्यार म्हाका वेट्स वाडटा अशें दिसता. सो हांव बियर नॉर्मली पिना. आनी विस्की तर म्हाका पचना, कित्याक विस्की भितर म्हाका एसिडिटी जाता आनी सॉलीड 2-3 दीस म्हणजे पोट सामकें हालता. तें मागीर तूं सोडान मिक्स कर, उदक घाल, हें कितेंय घाल, विस्की म्हाका कशीच पचना. म्हाका वोडका पचता. आतां तो वोडका कसो आसूं, काजू आसूं, उर्राक इज नॉट वोडका येना, बट इट कम्स इन दॅट कॅटेगरी ओनली. आय नॉर्मली ड्रिंक दीस ऑफ मॅजीक मुमेंट. आतां भरपूर जाण म्हणटा मॅजीक मुमेंट इज गर्ल्स ड्रिंक. तशें कांय नासता. गर्ल्स कितें टॅग बरयलें, जे चेडवां तयार करता ह्या चेडवांचे
कितें म्हणटा तें बॉडी पिळून तें काडलेलें आसता काय कितें. अल्कोहोल इज अल्कोहोल. ते आतां तुमी सायंटिफिकली पळयत न्ही जाल्यार इट्स लायक डिफरंट टायप्स ऑफ इथानॉल प्रॉपर्टी. अल्कोहोलान सुद्दां भरपूर प्रॉपर्टीज आसता. जे सामके वॉलेटायल आसता पळय ते इथानॉल आसता. इथानॉल या समथींग लायक म्हणटा आमी लायक जे आमी स्पिरीट बीन यूज करता पळय लॅबांनी ते इट्स लायक वोडका, सिंपली वोडका. तुमकां तुमच्या लॅबांनीत भरपूर मेळटले वोडका. विस्की लॅबांनी हें करिना. कित्याक विस्की कशें आसता, विस्की ते तितली प्युरिटी येनास तितून. म्हणून तितून आसता पळय बरयल्लें आसता पळय 72% प्रूफ 48% वीवी वॉलेटायल. म्हणजे एक फर्स्ट कार्डी सुद्दां मारी जाल्यार उजो पडटा. सो म्हाका तुमकां सोऱ्याचेर कांय डिटेल दिवपाचें ना. कित्याक म्हाका जर दिसता सोरो कसो आसता जाका पचता तेणे पिवप. जो सोरो पिवन आपल्या आवट ऑफ कंट्रोल वयता या वॉटेवर थिंग्स वयता पळय तेणी सोरो पिवप ना. हें म्हाका जर दिसता गटारान सोरो पिवन गटारान पडप इज रॉंग थिंग. हांव केन्ना म्हाज्या लायफान गटारान पडोना. हें खंय कितें फालतूपणां करूं नये. डिप्रेशनान आशिल्लो जेन्ना पास लायक म्हाजें ब्रेकअप जालें ऑन द स्पॉट सायमल्टेनियसली ब्रेकअप हें जालें पळय तेन्ना हांवें सोरो पिवन भरपूर जाणां थापटिल्लो आसा. इवन कार सुद्दां पती घातलेली आसा हांवें. तेन्ना केलां तें केलां न्ही तें सोडा. आतां तेका इन डिटेल हायलायट करना हांव त्यो गोश्टी. सो कशें आसा लायक लोकांचे टॉन्ट हें हांव एक कानार आयकतां दुसऱ्या कानांतल्यान सोडटा. कशें आयकावे जनाचे खरावे मनाचे हें लायफान आमी सदांच शिकलेलें आसा. सो तें एप्लिकेबल करता. कित्याक संत कोण तो संत न्ही लायक मनाचे श्लोक हे ते बरयले पळय तेणी ती एक हें काडलेली. सो ते लिटरेट आशिल्ले, ते ज्ञानी पुरूश आशिल्ले. आतां हांव अशें सांगता हांव अशेंच न्ही की हिंदुइजमूच अशें. म्हाका हिंदुत्व आवडटा कित्याक हिंदुत्वान म्हाका शिकयता की सगळ्या जिवांची रिस्पेक्ट करप. आतां क्रिश्चनिटीचें म्हाका हें आवडटा लॉर्ड जिजस क्रिस्टाचे गायडलायन्स म्हाका भरपूरशे आवडटा. पूण तेजे लायक तेजे गायडलायन्स घेवन या वॉटेशें मॅनिपुलेट करून हें ते कोणाचे जीव हत्या करून पोट भरता पळय. आनी लायक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा